मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता पयसा भाग्यान कुटुंबाचे परभाचरण कर संवसारांतल्या सर कुटुंबान ह्या कुटुंबाचे देगेन जियोंक उलो दिवन आसा कुटुंब आमकां मोगाचे कुटुंब आमच्या जिविताचे वर्त प्रभाव घालता कुटुंब बरें जाल्यार आमी बरी जाता आनी समाज बरी जाता कितलें कुटुंब बरें करून आमी बांदून हाडटा तितलें आमचें बी बरें जाता आनी आमचें समाज बरी जाता त्या लागून आज आमच्या कुटुंबाच्या जिविताचेर आमी नदर घालूंक जाय आनी कुटुंबा विशयांत आज आमी चिंतन करूंक जाय कुटुंब जावन आसा जिविताचें पाळणें वय कुटुंबांत आमी जल्माता कुटुंबांत आमी ल्हान व्हड जाता जिविताचें देणें आमकां कुटुंबांत फावो जाता काजाले आवय बापूय भुरग्यां स्विकार केल्या वेळार आनी भुरग्यांक कुटुंबांत जल्म दिल्या वेळार तांचें कुटुंब संपूर्ण जाता भुरगीं देवाचे देणी जावन कुटुंबांत जल्माता त्या देखून आमची कुटुंबां देवान दिवच्या भुरग्यांक स्विकार करचें कुटुंबांत जावंक जाय तशेंच कुटुंब जावन आसा जिवीत रुपीत करचो जागो कुटुंब जावन आसा आमच्या जिविताचें पयलें इस्कॉल देवाचो मोग वडिलांक मान गौरव बरेंशे गूण जिविताचें मौल्य हें पुरो आमी कुटुंबांत आमी शिकता त्या देखून आवय बापायनी भुरग्यांक बरी देख दिवंक जाय जिविताचें मौल्यांक कुटुंबांत शिकोवंक जाय कितें आमी कुटुंबांत शिकता तें शाश्वत आमच्या जिवितांत उरता आनी अशें आवय बापायनी भुरग्यांक बरे तरान जिवीत दिवन घेवन तांकां बरी मौल्यां दिवन घेवन बरें आदर्श जिवीत जियोवची सगळींशीं गुणां तांच्या जिवितांत घालूंक जाय आनी अशें कुटुंबांत बरे व्यक्ती कर बरीं भुरगीं जावन समाजांत धाडूंक जाय कुटुंब बरें जाल्यार आमची भुरगीं बरीं जातात त्या देखून आवय बापायनी दिवची वर्ती आस जावन आसा भुरग्यांक बरी देख आनी बरेंशे गूण आनी बरी देख आनी बरेंशे गूण भुरग्याच्या जिवितांत घायल्यार तीं भुरगीं समाजांत बरी व्यक्ती जावन येतात तशें आमची कुटुंबां देवाची मंदिरां जावन आसात आमच्या कुटुंबांत देवा पयलो जागो दिवंक जाय कुटुंबां सदां मागणें अमोरी तेज देवाचें उतर आमी आयकूंक जाय आनी कुटुंबां समेत आमी मिसाक हाजर जावंक जाय तेन्ना आमचें कुटुंब देवाचें मंदिर जाता देव आमच्या कुटुंबां हाजर उरता देव आमच्या कुटुंबांत आसल्यार खंयची वायट सकत आमच्या कुटुंबांत भितर येना त्या देखून भाग्यंत कुटुंब असलें मोगाचें देवासपणाचें मंदिर जावन आसलें त्या देखून आमी भगवंत कुटुंबाची देख घेवन आमच्या कुटुंबांत आमी त्याच बरी जियोंक जाय सांजेचे नित्यवंत मनीस जावन जियेलो मरयेचो ताणें मोग केलो जेजू बाळकाची मोगाची जतन घेतली दिसपडते वावर करून ताचे कुटुंबाचें पोशण केलें सर बापायांनी जुयेची देख घेवन जियोंक जाय मरी मोगाची आवय जावन येन तशेंच जुयेच्यो ती मोग करता जेजू बाळकाची मोगाची जतन करता आनी आपलें कुटुंब देवासपणान आनी माया मोगान ती सोबयता सर आवय आनी मरयेची देख घेवन जियोंक जाय तशें भुरगो जेजू आवय बापायक विधेय जावन पवित्रकायेन वाडटा जळवायेन वाडटा सर भुरग्यांनी आवय बापाय विधेय जावन जळवायेन आनी पवित्रपणान कुटुंबांत वाडूंक जाय अशें जियेल्यार आमचीं कुटुंबां भाग्यंत कुटुंबां बरीं जातात तुमकां सर्वांक भाग्यंत कुटुंबांची बरी परब हांव मागतां